पोलिसांनी केला, मीराबागच्या लोकांनी करू ना. जर मीराबागचे लोक वचपाक शकना जाल्यार कोणी हे बाजूतल्यान वचपाक शकना. आमी हांगा बसला. Justice! We want Justice! भारत माता की जय! भारत माता की जय! वंदे मातरम! वंदे मातरम! इनकलाब जिंदाबाद! इनकलाब जिंदाबाद! इनकलाब जिंदाबाद! We want justice! We want justice! सोडचिना रे सोडचिना! जिंकले बाबा सोडचिना! सोडचिना रे सोडचिना! जिंकले बाबा सोडचिना! सोडचिना रे सोडचिना! जिंकले बाबा सोडचिना! आमचं गाव आतो का तर आमचं सांगणार गाव मी आमचं गावाकडे आवडता दिनात रस्त्यावर दाखवतो दिनात बसणी घालत आमका वा रस्ता रोक आंदोलन केला ते पोलिसांनी केला, मीराबागच्या लोकांनी करू ना. जर मीराबागचे लोक वचपाक शकना जाल्यार कोणी हे बाजूतल्यान वचपाक शकना. आमी हांगा बसला. चल. अरे आणि बीजेपी पार्टी हुकुमशाही बंद करा. हुकुमशाही चालली तुमची टीमाची बंद करा बाबा. यात हुकुमशाही झाली. अरे एकच सगळे रिस्पॉन्सिबल मला या तीन आमदार या तीन आमदार हा पळय या तो रिस्पॉन्सिबल यांचे पहिले खंय वराक हेका मारपा जाय. या तिन्ही आमदार गणेश गावकर, सुभाष फळदेसाय आणि निलेश काब्राल या तिघय या तीन माकड हा पळय या तीन माकडा लागून हे सगळं हे जाला. कळ्ळें न्हू नाल्यार हेन्ना प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाचो. या तीन माकड चड उसळटात. हेंका पहिले खंय वराव सोडपा जाय नाल्यार हेंका हांगा बुचकळून काडपा जाय ह्या हितून. कळ्ळें न्हू हे चड जालें सुबेज चड जाला. यांची दीस लागीं पावल्या. कळ्ळें न्हू हे पळया फुडली इलेक्शनां यांची परिस्थिती पळया कितें जाता ती. तर कितें म्हणपाचें आहा तुका? ना कायद्यान न्हू ते बेकायदेशीर खंयचे रोलान खंयचे कायद्यान नाही. रस्त्यार समज तूं आडयता त्या रस्ते कित्याक बांदल्यात? रस्ते हे कित्याक बांदल्यात? बशी घेवन वयता बी जाल्यार भाशा वेगळी. तुमच्या ओन जी कितें पळय तुमी ते दिपक सरा कडेन कितें उलयला इन ब्रॅकेट म्हाका तें ओपन करपा नाका. कित्याक हेजो फाटलो आमकां अनुभव हेजो वाड येयले कडेन आमी जे सीएमा कडेन उलयले, आमी मिडिया कडेन उलयले आनी तेची सगळी चुकीची म्हायती केली. म्हाका आतां सीएमान कितें सांगलें तेजी क्लियर म्हाका वचपा नाका. आमी इतलें सांगलां तूं जें कितें आतां उलयलो पळय तूं येवन हांगा स्टेटमेंट काड, हांगा येवन काड सांगलां आनी कितें करपा तें हांगा येवन सांगलां. इतलेंच आमचें मागणी आसा. सपोज जर तो सीएम हांगा येयना जाल्यार आमी आतां हांगसरल्या हालपाक कॉमेस करता. तुम्ही कितले वेळ रावता आतां हांगा? ना आतां आमी रावना जालें न्ही. आतां भायर सरता आमी रावना आमी भायर सरता आमी आनी खंय वयता आनी कितें म्हणटा तेंय सांगना. खंय तरी आमी गोंयांत खंय तरी कोणशा कोपऱ्यार रावतले आनी थंयसरल्यान आमी आंदोलन करतले. पूण हांगसर इतले वर्सां तर इतली तेंप 48 49 दीस दिवन तर हांगा रावन तर आंदोलन तर तेंचे कान भयर जाल्यार तेंचे रिफॅक्ट जायना. आतां आमी जागा हालोवन पळयता कित्याक हांगा एखादेर म्हाका कितें आमचें घरदार बांदता आसतना पळय आमी तें हें काडटात आमी कितें म्हणटात ते आमी सगळे हें करता आमी प्रसाद घेवन प्रसाद घेतात आनी आमकां तेंकां सांगता बाबा हांगा घरदार बांदनाका हांगसर तुमकां बरें वचपाना. त्या जाग्यार कितें हांगसर दोश जाता. आतां जागा आमी हालयतात कळ्ळें न्ही. आनी लास्टाक कशें करून मागीर आमकां जे आमकां जाग्यार पावपा पळय थंय पावतलेच. तेचे पयलीं तर तेणें आमकां कितें तरी बऱ्याची दिली जाल्यार बरें जातलें इतलेंच. ठोस निर्णय असो कांय दिवना सीएमान? ना ठोस निर्णय असं कांयच ना. तितून कांय ठोस निर्णय कांय ना. तोंडी कितें तरी सांगता अशें आनी तशें. म्हळ्यार एक बापूय कसो भुरग्यांक समजता हें कर तुका लॉलीपॉप दिता, तुका चॉकलेट दिता, तुका लाडू दिता. हे भशेन म्हाका दिसता आतां सकाळचें आमगे भाशणां चल्ले कडेन आसा. आमच्या लोकांचे पेशंट सोंपले कडेन आसात. आमकां आनी हें ना. आमकां हें एंड करपाचेंच आसा. तेन्ना आमी हांगसरल्यान खंय तरी हालतात. पूण इतलेंच लॉ आनी ऑर्डर आमी सांबाळटले. खंयच कांय करपाना. आमी शांतते पद्दतीन आमचो ह्यो आंदोलन आसतलें. कोणाकच डिस्टर्ब करपाना, कसलेच आमी हें करपाना. इतले शांततेन आमचें आंदोलन चलतलें इतलें आमी सांगूंक शकता. नमस्कार. आमी पळयतात गोंय राज्याचें सरकार अंत्योदय तत्वाचेर आनीक आमी म्हणटात की बारीक समाजाक भितर खंय तरी न्याय दिवपाचें काम भारतीय जनता पक्षाचें गोंय राज करता. आनी हे नारे जे आसा ते वारंवार आमकां पळोवपाक मेळटा, आयकपाक मेळटा. आतां जेन्ना लोक जेन्ना आपल्या हक्का खातीर लढटा आनी आपले हक्क मेळपा खातीर जेन्ना हेजिटेशन करता किंवा गांव वाचोवपा खातीर जेन्ना आंदोलन सारकें करता आनी जवळ जवळ 47 डेज सुमार बसोन बंदार आमकां नाका हे मिराबागचे लोक वारंवार सांगतात. तितून सांगेचे लोक आसा. अशें आसतनी आमी पळयतात की आयज खऱ्या अर्थान पणजेच्या आझाद मैदानाचेर हे लोक आसा धरणे आंदोलन ते सरकारचे दोळे उगडिपाक असो वचपाचें आसलें. कारण आमी सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पूण सरकार केन्नाच ह्या मिराबागाच्या दारांक येयना. पूण मिराबागचे लोक सरकाराच्या दारांक वचपा जेन्ना पळयतात सरकाराक जाणून दिवपाक पळयता की आमचो हक्काचे आमकां हक्क दिया, आमचे हेजो हक्क दिया म्हण. पूण सरकार पणजे पावपाक सोडून दी. मिराबागच्या पुलारूच तांकां आडयता.
जुवारीच्या त्या न्हंयचेर आडयतात. म्हणटकीर सरकार कितें करपाक पळयता हेंवूय दिसना. आयज CM वेगवेगळ्या ठिकाणी आयज फोंडें जर इलेक्शन बाय इलेक्शन त्या बाय इलेक्शनाक सुद्दां तो मोठी मोठी भाशणां दिता. आतां फक्त आपलो कॅन्डिडेट उमेदवार जो आसा ताका निवडून घेवपा खातीर करता काय कितें. आनी लोकांले बीन बरें दिसता की लोक ज्यो काणी सांगता BJP त्या काणयाक कशी भुलता आनी मतां जी आसा ती BJPकूच मारतात. आता विषय आसा हो मिराबागच्या बंदाराचो आनी मिराबागचो बंदारो हो विशय जो आसा तो गंभीर जायत गेल्लो आसा. लोक आक्रमक भुमिकेक आसा आनी अशें आसतना सरकार जेंचे सोल्युशन काडपाचें तें न करता लोकांकच हांगा मिराबागांक पुलीस धाडटाना आडयता. हें खरोखर योग्य आसा काय कितें. आयज सरकार खरोखर गोंया आसा काय कितें. काय आतां विरोधक आवाज करतात किंवा धरण आंदोलना मला ते लोक आवाज करतात आनी अशें आसतना सरकाराक कांय जाग येना. झोपी गेलेला सरकार हो जाग जातलो काय ना. कारण 2027 जें इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा तांकां दिसलें आसतलें की 2027 आमची भारतीय जनता पक्ष हो परत एकदां गोंयांत सत्तेर येना अशी तेंची दोळे मुखार दिसून हे सगळें कुकर्म जें आसा ते करता काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह जो आसा तो सर्वसामान लोकांच्या हांगा मनान येयल्लो आसा. आनी आमी पळयतात आतां लागीं पावलें आसा ती आसा म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आनी म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन हें भवितव्य ठरयतलें भाजपाचें येणाऱ्या निवडणुकीक विधानसभेच्या. आतां खऱ्या अर्थान तर ही उद्घाटनां किंवा बाकीचे कॅम्पेनींग जे आसा ते CMान कमी करचें आनी ह्या लोकांचेर लक्ष दिवचें. ह्या लोकांचें म्हणणीक तरी कितें आसा हें तरी जाणून घेवचें. CM सांगता की थंय बंदार जावपाक दिवचोच ना म्हण. अशें म्हणटात की जे धरणे आंदोलनां मारला ते की आमकां लेखी स्वरुपात दिया. तेन्नाच आमी CMाच्या उतराक खंय तरी व्हॅल्यू आसा हें आमी मानतले. आनी आयज जो इशू जाल्लो आसा आयज बोवाळ जाल्ले आसा आयज बायलो रस्त्यार बसले आसा आनी वारंवार सरकाराच्या विरोधाक हांगा घोशणाबाजी जाता. मात सरकार बॅकफुटार गेला हें तितकेंच हांगा दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.